संसोवतो सोमिया तुझ्या घरा भोवताना स्तुती तुझी गायता धनिया आमची बेटा कटना संतो संसोवतो सोमिया तुझ्या घरा भोवताना स्तुती तुझी गायता धनिया आमची बेटा कटना Posnadu am sumogar sorvodar, kakurti sodir dayar podvedar. Posnadu am sumogar sorvodar, kakurti sodir dayar podvedar. Oblik tuji gazetam, kakur tuji varnitam. Oblik tuji gazetam, kakur tuji varnitam. Jivna tuja mi bhagetam, santo संसोवतो सोमिया तुझ्या घरा भोवताना स्तुती तुझी गायता धनिया आमची बेटा कटना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो बाळका जेजूताई म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी दोन दबाजीक पारप समारपता पयल्यान आख्ख्या मनशाकुळाक सोडवण आनी बरेपण हाडलेलो जेजू संवसाराचो उजवाड आनी मनशाकुळाच्यो सोडवणदार देव मनीस जावन आयिल्लो म्हणलें भवर्तेचें सत आमी मानून घेता हेंचें सत आयचे आप परगटणेचे फेस परगटता दुसऱ्यान जेजू दैवीक वायज आम्हा सर्वांक एकवटीत कर म्हणलो संदेश घेवन आज आमी बाळका जेजूची दबाजीक पारप समारपता देव मनीस जालो आमचे मदें जियेलो सर्व मनशांचो इस जालो आनी सर्व तरेच्या गरजांनी मनशाक पावलो ताणें सर्व तरांची पिडा गूण केली आनी देवसराक धांवडेलो जेजू जुदावांक सोडवण्याची वाट दाखोवंक आयलेलो मात्र न्हय सर्व मनशाकुळाक रक्षण दिवन एकवटीत करूंक आयलो कशें तेगराय आकासर दिश्टीक पडलेला नखेत्रांच्या उजवाडान सोडवणदाराक सोदून आयलेली तशेंच आमी सर्व जेजू तावन मेलच्या दैवीक बेसांवांची वारीसदारां जावंक मागया आनी प्रत्येक रितीन ह्या दबाजीक बेसांवांची वारीसदारां जावंक मागया आनी प्रत्येक रितीन ह्या दबाजीक परबेक हाजर जाला बाळका जेजूच्या सर्व भक्तिकांक आनी तांच्या गरजे पोसत आमी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन पवते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया हांव पदकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसार संता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगे उस्तावंकान मरिये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन.
तुझ्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वार करता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करताय आमची गाठून कर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Christa एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया. देव आमच्या सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एके नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख कर दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी बावरतान वळखून पावल्या तशेंच एक दीस तुजे मेमेवोन मुखामोळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवड चलयता ससनाच्या ससना पयलें वाचप इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. ऊठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडटा राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडयेर बसोवन हाडतात हें पळोवन तूं परजळीत जातली तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली करी हिंडा हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली मिदियानाची आनी येफाची तरुण करी भांगार आनी दूंब हाडून शेबातावन सगळीं येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली देवाचें उतार हें सर्वेस्पोरा सरपडतात सर्व राष्ट्र तुझ्या मुखार सर्वेस्पोरा
सरपडता सर्राष्ट्रा तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा देवा नीतिवंत फायजलाचे देणे तुझ्या रायाक पटय रायकुवर जावन आसल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी अशें तो तुझ्या परजेक नितीन सांबाळू दुबळ्या धाकट्यांक न्याय निती कालसलोन व्हरू तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा ताच्या दिसांनी न्यायलीत वृद्धी जाव चंद्रिमासाच्या शांती शेकांचेक बाळू ताच्या दिसांनी न्यायलीत वृद्धी जाव चंद्रीम आसासा शांती शेकांचेक बाळू तो एक दर्या तावन दुसरा दर्या पर्यान तो एक दर्या तावन दुसरा दर्या पर्यान युफ्रेटीस नायेतावन प्रितुमाचे अंत पर्यान राजवट चलयता तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा हुलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गतादार नतलेल्या हुलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गतादार नतलेल्या गरीबांक तो पावतलो आस्कातांचेर आनी गरजावंतांचेर दया दवरून तांचो जीव तो राखतलो तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा तुझ्या मुखार सर्वेश पोरा सरपडता सर्राष्ट्रा दुसरें वसा सांव पावलोनू एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसा भावा भयणीनो तुमच्या हितापासात देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हणून तुमी आयकोन आसयेत हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या आदल्या काळार खंयचे संततीक कळूंक करूंक नातल्यो हो गुटू ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरणात्म्या मारिफात भगवन धर्मदुतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला होस तो गुटू सुवार्ते मारिफात जुदेवांसवे हेर जातीच्याय देवाच्या दायजांची 6 वरिसदारां ती तेच आनी एकच कुडीचे संदे क्रिस्ता जेजूतय देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटिली
देवाचे उतर हे तुझे सोम्या कुजूर करता तुझे धन्या सगळी बांद्रा वावयता हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया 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 हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया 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 Servisper तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसो माथेव परमणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू जुदेया प्रांताच्या बेतलेहॅम शहरांत जल्मलो तो वळ हेरोद राजवट चलयतलो जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले सुदैवाचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा उदेल्लें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या हें आयकून हेरोद राय सगलो काबारलो आनी तेच परी सगलें जेरुसलेम तवळ हेरोदीन प्रामुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो तांणी सांगलें जुदेयाच्या बेतलेहम शहरांत कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा जुदाच्या मुखेल्या मदीं तूं बिलकूल अति ल्हान न्हय कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परचेक चलयतलो गवळी तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते नखेत्र तांकां दिश्टी पडल्ली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली उपरांत ताणें तांकां बेतलेहमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया हांवूय वचून ताका नमस्कार करीसय रायाचें उतर आयकून तें भायर सर गेलें तेदवा उदेतना तांणी पळयल्लें नखेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतलें तें आनी ते शेकी बाळोक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले तें तांकां दिसलें नखेत्र पळयवन ते भोव चड संतोश पावले ते घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताची आवय मरये सांगाता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको भांगार दुंप आनी रक्ताबोळ पूण हेरोदिसर्शी तांणी पाटी वचनाय म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरी वाट धरन आपल्या गांवांक ते पाटी गेले देवाचे उतार हे वागणी तुका क्रिस्ता जेजू बळकतय भोवमोगाच्या बाबा आनी भयणी
आयच्या जेजू बाळकाच्या फेस्ताचो संदेश जावन आसा जीजस द हीलर बाइंड अस टुगेदर. गूण करचो जेजू आमकां सुमेस्तांक एकठांय करूं. मोगाचे न्हू आमी ह्या आधुनीक संवसारार आसांव. वो आधुनीक संवसार भायल्यान सोबीत दिसता तरी भितरल्या भितर आमी सोदूंक गेल्यार आयचो वो संवसार छिद्र विछिद्र जाला, विविंगड जाला. गॅब्रियल मार्सेल बोल्लो एकलो तत्वशास्त्री आयचो वो संवसार एका रिस्ट वॉचाक सरी करता. एक वॉच तुमी रिस्ट वॉच काण गेल्यार भायल्यान तुमी पळयल्यार भांगाराचें डायल सोबीत आसा. त्या रिस्ट वॉचाचे कांटे त्या त्या जाग्यार आसात. पळोवंक भोव सोबीत दिसता. तें काण घेया आनी तुमच्या काना सर्सीन व्हरा. त्या दाळा तुमकां त्या वॉचाचो टीक टीक सावंड आयकना. कित्याक तें वॉच पाड जालां. द वॉच इज ब्रोकन, पाड जालां. भायल्यान सोबीत, भितर तें पाड जालां. आमी जियोचो हो संवसार मोगाचे न्हू भायल्यान सोबीत आसा पूण भितरल्यान मस्तू छिद्र विचित्र विविंगड जाला. तरी उदाहरण तुमकां दिवचीं तर ह्या कोविड-19 पॅन्डेमिका वेळार आमी आसांव. आयच्या संख्या प्रमाणे आमच्याच भारतांत 1,03,05,000 ह्या पॅन्डेमिकाक ह्या पॅन्डेमिक तांकां लागलां. तातूंत लागीं 9,09,6 लाख जण गूण जाल्यात. 9,09,06,000 जण गूण जाल्यात. पूण 1,40,09,000 लोक अंतरला. ह्याच पॅन्डेमिका वेळार तुमी पळयलें आमचेच मायग्रंट्स एंड रेफ्युजीस कितले जण लाखांनी लाख लोक जेवंक नासतना खाण नासतना हजारो किलोमिटर 100 किलोमिटर पांय वाटेन गेले आपल्या मायगांवाक. थोडे रैला पोंदा पडून मेले, थोडे वाटेर बसा पोंदा पडून मेले, थोडे वाटेर येतानाच कंगाल जावन पडून मेले. कितल्या जाणांक काम नातलें. तशेंच आमी मून धरून आमच्या समाजेर एक दिश्ट गेल्यार आयच्या समाजेर आमी पळयता एबॉर्शन, कुणी अत्याचार, द्वेश हगे लॉन्स. आमची समाज छिद्र विचिद्र जाल्या. आमच्या कुटुंबांनी आमी एक दिश्ट गेल्यार आमची कुटुंबां भायल्यान सोबीत आसात. सोबीत बोंगल्यांनी आमी जियेता. मर्सिडीज कारार, बेन्झ कारार आमी पयन करता. भायल्यान सोबीत दिसता. पूण आमची कितलीं कुटुंबां फासाळ्ळ्यांत आज. मंगळूर घरामध्ये विवाह विच्छेदन सडच. थोड्या कुटुंबांनी पोर एक माणेस्त म्हणटालो ती घोव आनी बायल एका वर्सा तावन सांगत आसल्यार एकाच पाक्या पदाक ती उलयनात. आमच्याच वैयक्तीक जिवनाचेर आमी दिश्ट व्हरून तर आमीच आमच्या कुडीच्या, मोतीच्या आनी आत्म्याच्या सबार पिडेंक बली जाल्या. आमची कूड भायल्यान सोबीत दिसता पूण मस्तू जाणांक डायबिटीस, ब्लड प्रेशर, कॅन्सर आनी कली पिडा आसा. मानसीक तरान कितले जण एकसूरपण जावन ददेसपर जिणी जियेतात. आत्मीक तरान कितले जण पातकाच्या त्या बंदडांत ते जियेतात. हें सर पळयतना दीस वर्ल्ड नीड्स ए हीलर. द ब्रोकन वर्ल्ड नीड्स ए हीलर. छिद्र विचिद्र जाल्या समाजेक गूण करचो एक वैज जाय आनी तो जावन आसा तोच सुमी जेजू क्रिस्त दैवीक वैज आमकां गूण करूंक आयिल्लो. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजेक, आमच्या वैयक्तीक जिवनांत गूण करची सखत तो दिवंक आयिल्लो तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त.
तर जेजू क्रिस्त कशें आमचो दैवीक वय जालो. मोगाच्यानो ताणें वयर तावन सर्गार तावन एक कमांड दिवंक ना, एक आज्ञा दिवंक ना. बगार पयलें आमचेच बरी तो जियेलो, आमचेच मोदें आमचोच जावन तो जियेलो. पर्सियांत आदी म्हाका एकलो राय आसलो, भारी दयाळ मनीस. आनी वो राय आयिल्ल्या सगळ्यांकी बऱ्या तरान तांची कंदूक आयकून तांकां कुमोक दितलो. आनी सबार पोटी आपलो वेस बदलून राती तो दुबळ्यांच्या घरा येतलो. एक पोटी एका आबा आनी व्हडली मांयच्या गुडसुलांत तो गेलो. धरणीर तो बसलो आनी तांणी दिल्ली ती सुकी भाकरी ताणें केली. उपरांत निमाणें तांची कन दूख ताणें आयकलें. निमाणें उठून येच्या पयलें तो म्हणालो, आबा तूं जाणाय की हांव कोण म्हणून? ना, म्हाका गोत्तू ना. हांव ह्या राज्याचो राय, तुजो राय. ताणें चिंतलें अशें सांगता आसतना तो कांय म्हजे लागीं कांय म्हाका राया म्हाका घर बांदून दी, म्हाका पयशे दी म्हूण विचारीत म्हूण ताणें चिंतलें. पूण तो आप म्हणालो, राया सबार जण तुजे कडेन कुमोक मागूंक येतात, तूं तांकां जायतें दिताय, पूण म्हाका तें कितेंच नाका. भागार तूं आज म्हज्या ह्या गुडसुलाक आयिल्लो, म्हज्या धरणीर बसून एक ती सुकी भाकरी तुवें केल्ली, आमचेच बरी तुवें थोडीं वरां तूं जियोवन आमचें कन दूख आयकून तुवें आमकां सांत्वन दिल्लें. हेंच जावन आसा तुवें दिल्लें वर्तें देणें म्हणालो तो आब. मोगाचें न्हू, जेजू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आमचे बरी तो जालो. आमची दुबळीकाय ताणें आपणाचेर घेतली. दैवीकपण ताणें खाली केलें, मनशापण ताणें आपणायलें आनी मनीसावनी दुबळ्या भाशेन दुबळो जावन तो जियेलो. दुबळो जावन ताका जल्मात आसतना एक सुवात सैतीन घातली जल्म दिवंक आनी उपरांत तो बरें करीत गेलो. दुबळ्यांक ताणें बरी खबर दिली, दणसतल्यांक सुडका, कुड्यांक दिश्ट, केप्यांक खाण, मोन्यांक उलोवणें आनी सगळ्या पिडेस्तांक बरी भलायकी ताणें फावो केली. आमचे पाताक आपणा वयर ताणें घेवन कुर्सार मोडून आमची सोडवण केली. आमकां सुमेस्तांक ताणें लौकीक तरान, आत्मीक तरान, मानसीक तरान ताणें गूण केलें. मोगाचें न्हू, कसो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त, द दैवीक वैज, द डिवायन हिलर. ताचे ससीन आयिल्ले सगळे गूण जावन पाटी गेले. आयचेच फेस्त, सुमयाच्या आप परगटणेचें फेस्त, ह्या तेगरायांचें फेस्त. पयलें गवळी जेजू ससीन ताका मान करूंक आयले आनी आज ते तेगराय, उदेंतीचे तेगराय येतात. दुंपू, पयलें भांगार, दुंपू आनी रक्तांबोळू ते घेवन येतात. दुंपू भांगार जावन आसा जेजूच्या रायपणाचो गुर्तू. दुंप जावन आसा जेजूच्या देवपणाचो गुर्तू आनी रक्ताबोळ जावन आसा जेजू सोडवून धरा ताचो गुर्तू. आनी ते घेवन जेजूक ताणें अर्पिलें आनी जेजू तावन जायतें ताणें घेतलें. संतोशान ते फाटी गेले. जेजून तांकां आत्मीक तरान, लौकीक तरान, कुडीक आनी आत्म्याक ताणें गूण केलें आनी संतोशान, समाधानान ते तेगराय आनी तशेंच ते गोळी फाटी गेले. मोगाचें न्हू, तशेंच कोण जेजू लागीं येता तो दैवीक वैज आमकां सुमेस्तांक गूण करता. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्या बायबलांतच हें वाचता. कीर्तन 146:8 म्हणटा, सर्वेस्पोर कुड्यांचे दोळे उक्ते करता, भगवल्ल्यांक नीट उबे करता, नितीवंत असो तो मोग करता. निर्गमन ग्रंथांत 23:25 सर्वेस्पोर देव म्हणटा,
तुम्ही सर्वेस्पर देवाची स्तुती करया. हांव तेन्ना तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तावन हांव पयस करतलो. परत्यान आनी एक सोबीत उदाहरण आसा. हेजेकिया प्रवादीच्या ग्रंथांतले हेजेकियाच्या जिवनांत हेजेकिया इस्रायलेचो राय जावन आशिल्लो. दुसऱ्या रायांच्या पुस्तकांत 20व्या अध्यायांत हें तुमी वाचतात. कोडाच्या पिडेक तो वळख जाल्लो आनी तो मोरणाच्या तनीर आसतना वर्त्या भावार्थान देवाक हाक मोग मारता. तेन्ना देव ताचें मागणें आयकता आनी देव म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलें, तुजीं दुकां पळयल्यांत आनी तुका बरें करतलो. आनी 3 दिसांनी तूं बरो जावन सर्वेस्पराच्या मंदिराक येतलोय, देवाची स्तुती करतलोय आनी 15 वर्सां तुजें जिवीत हांव वाडयतलो. मोगाचेनो पळया, हेजेकियाक देव कुडी आनी आत्म्याक गूण करता. तशेंच आमी जेजू सर्सीन आयल्यार खंडी जावन जेजू आमचे मागणें आयकता. पयल्या सुवातेर हे कशें आमी जेजू आमकां गूण करता म्हणून आमी पयल्या सुवातेर पातये जाय. भावार्थ भोव गरजेचो. हेजेकियान भावार्थान मागलें. तुमी वांजेलांत तुमी आयकतात, मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 9 1 ते 8 वळी. थंय त्या आरिगराच्या पिडेगराक 4 जण हांतुळणार हाडून येतात. त्या पाक्याक बुरा करतात आनी ताका सकयल देंवयतात. जेजू तांचो भावार्थ पळयता आनी म्हणटा, तुजीं पातकां बोगसल्यांत काडून गे तुजें हातुळणू, चल तूं घरा. ताचो भावार्थ पळोवन जेजू ताका गूण करता. दुसरें, आमी सुटावें कुमसार जावन कुमगार घेतल्यार जेजूचें बरेंपण आमकां मेळटा. मोगाचेनो कित्याक म्हळ्यार सबारपोटी आमच्या पातकांत आमी आसाव, आमचीं पातकां आमी वळखून घेजय आनी निमाणें ते पिडेस्तांच्या संस्कारणेचो संस्कार. मातेवा तुमी जाकोबाच्या पत्रांत वाचतात, तुमचे मदें कोणीय पिडेस्त आसा तर पवित्र सभेच्या मलगड्यांक आपोवन हाडा, ते येवन ताच्या वयर मागूं आनी सोमयेच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्तां बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी पाटी दितलो आनी ताणें आदारलेलीं सगळीं पातकां बोगसातलीं. पळया मोगाचेनो, केन्ना आमी संस्कार घेता, आमी कुमगार कुमसार आनी हेर संस्कार घेता, तेन्ना जेजू आमची पातकां बोगशिता, आमकां आत्म्याची भलायकी पाटी मेळटा, मानसीक तरान आमी गूण जाता, तशेंच आमची पिडाय आमकां गूण जाता. पूण आमी एकपटी जेजू तावन बरें जाल्या उपरांत हें बरेंपण आमचे थंयच आमी दवरूंक नजो, बागार हेरांक आमी वांटी जाय. आरिगराच्या पिडेच्याक 4 जाणांनी हांतुळणार तांणी हाडलें. जर तर तांणी हांतुळणार हाडूंक नासलें तर तो गूण जातो ना. हेरांनी ताका कुमो केली. तशेंच आईच्या पेस्ताचो दुसरो संदेश जावन आसा भाव बांदवपण. आमी आमकां मेळिल्लें बरेंपण आमी हेरांक आमी वांटी जाय. आमी हेरांकी जेजू ससीन आपोवन हाडी जाय, कशें तें त्या 4 जाणांनी केलें. मुंदरून सुमेस्त आमची भाव आनी भयणी जावन आसात. मोगाचेनो बलवंत सिंग बलवानी म्हणलो एकलो सरदारजी एका सेमिनारांत अशें सुरवेर एक धाकटें मागणें ताणें म्हळें, भोव सोबीत मागणें. इंग्लिशांत ताणें म्हळें, ओ गॉड, वेन आय हॅव फावंड दी, देर इज नो मायन अँड नॉट मायन, एवरीबडी इज मायन. म्हळ्यार हे देवा, हांव तुका भेटल्या उपरांत म्हजो आनी म्हजो न्हय म्हणलो भेदभाव ना, सगळे म्हजेच.
सगळे मनशाकुळ मुजेंच सर जाण आसात मुजीच भाव आनी भयणी. खंयच्या धर्माचो तो जावं दी, खंयच्या जाती कातीचो जावं दी, सर जावन आसात मुजेच भाव आनी भयणी. सगळ्यां कडेन आमी हें बरेंपण वांटूंक आसा. आनी होच संदेश पाप साहेब फ्रतेल्ली तुत्ती म्हणल्यार त्याच्या विश्वपत्रांत तुमी सर भावानो ह्या विश्वपत्रांत तो आमकां दिता. तो म्हणटा समार्यघराच्या ओपारीक तालकन तो म्हणटा, आमी सरता आमचे बोदें आमचे भोंवतणी पागोर ह्या दोरे उबारता. पागोरू आमच्या कुटुंबाच्या भोंवतणी, पागोर आमच्या समाजेंत, पागोरू आमचेच भितर. हेरांक आमी रीक दिनाव आनी आमी भायर वचनाव, निमाणें त्याच पागोरा भितर आमी व्हरता. पाप साहेब म्हणटा अशें कितेंच जावं नजो. आमी पागोर न्हय बगार सांखे बांदी जाय. कशें तो सामर्यागार त्या जुदेवाक भेटता तो परकोतो, ताका भेटून ताका आपल्या रथार घालून ताची शुश्रूषा कर, ताका नवो जीव दिता. तशेंच पाप साहेब म्हणटा आमी सोमेस्तांनी हेरांच्या गरजांनी पावा जाय. आमी एक पवित्र सभा बांदी जाय. पाप साहेब म्हणटा वी हॅव टू बिल्ड ए चर्च लायक ए रेनबो. निमाण्या ध्यान म्हणटा रेनबो. तुमी कामना बिल्लू ह्या पावसाचें दोन पळयलां, तातूंत 7 कलर्स आसात. ते 7 कलर्स ओट्टू केल्यार मात ते रेनबो जाता. तशेंच आमी जावं सगळे जाती कातीच्या ओट्टू जावन आमी जियेल्यार मात्र ती जावन आसा नीज पवित्र सभा म्हणटा पाप साहेब. निमाणें आखेर करच्या पयलें पाप साहेब अनेक संदेश आमकां दिता. प्रतिली तुती वी शूड बिकम ए एमर्जन्सी हॉस्पिटल. म्हळ्यार तुमी झुजताळार गेल्यार थंय रेड क्रॉसाची एक एमर्जन्सी हॉस्पिटल आसा करतात. म्हळ्यार झुजांत गायिल्ल्यांक सगळ्यांक थंय आयल्यार ते जात कात पळयनात, दुस्मानांनी आपलो पिळो पळयनात, सगळ्यांच्या बरेंपण पळयतात. तशेंच आमी हेरांकी तांच्या गरजांनी पावा जाय म्हणून पाप साहेब आमकां उलो दिता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू आमी आमची समाज आनी आमचें वैयक्तीक जिवन छिद्र विचिद्र जालां. जेजू जावन आसा आमचो दैवीक वैज. ताच्या पांयां तळा आमी या भावार्थान आनी बरवशान आमी मागया. खंडी जावन तो आमकां गूण करतलो. पूण आमी गूण जाल्या उपरांत हें बरेंपण आमचेच थंय आमी दवरचें नाका, हेरां लागीं आमी वांटून घेवया. तेन्ना सगळे जेजू थंय एक जातले आनी आमी एकवटीत पवित्र सभा बांदतले. हांव हेच देणें तसो जेजू बळोवक आमकां दिवन दी. आमेन. सोमेस्त आमी उबे रावया. जेजू थंय आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक, सरपरिदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमिया जो पवित्र आत्म्या गरबे समावलो, आमकां मेयतान जल्मलो, पोंस काल ताणें कसो तो मेलो आनी नित्य पेलो तो मेल्यांतान जिवन जालो, सर्गार चडलो, सरपदेदार ते बापाच्या उजव्यान बसला, जिवन आनी मेल्यांची येतलो. सतमंतान पवित्र कथोलिक सभेक एकदार पातकांचें बक्षण, कुडीचें जिवन तोंड, सस्तेचें जिवीत. आमेन. एका कुटुंबा भशेन आज आमी सांगाता जमल्या. आमचे सर्व गरजो इरादे संवसारा पासून तूं, पवित्र सभे पासून तूं आनी आमचेच पासून तूं देवा मुखार आमी दवरया. तुमची जबाब बापा आमचें प्रार्थना आयक. बापा मोगाळा, पाप साहेब, बिस्प आनी पवित्र सभेच्या सर मणयाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे राज परगडच्या मिसावांत तांकां सदांनीत सर्व वायटा विघ्नांतले राख आनी सांबाळ. तशें तांणी लोकां सवे एकवट बांदून हाडूंक तांची वयर तुजी दराळ आशिर्वादा लापय म्हूण मागता हांव.
बापा आमचे प्रार्थना ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व मुखेल्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्या रितीन कर्ण देशाच्या लोकांचे उदरगते खातीर निस्वार्थपणी वावरून भेदभाव करिनासतना सर्वांक एकाच रितीन पळोवचे मुखेली जावन दी म्हूण मागया. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. दयाळा बापा, कोरोना तशेंच हेर पिडे वरवीं कश्टांच्या समेस्त लोकांचेर तुजी काकळूत दाखय. तांची सेवा करतल्या समेस्तांक तूं सांबाळ. तुज्या दैवीक हातान तांकां गूण कर. तांणी एकवटान तुजें काम मुखारसून व्हरूंक तांकां धैर्य आनी घटाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक माया मोग एकवट शांती समाधानाचे राज बांदून हाडूंक कुमक कर. तशेंच आमी दुस्मानकाय राग मोसोर पयस कर. तुज्या अपरिमीत मोगांत मेळच्या दैवीक कृपा आपणावन आत्मीक शारिरीक आनी मानसीक रितीन दृढ रावन समाजांत एकवट हाडिशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थना ऐक. मागीर आमी सर्व बाळका जेजूच्या भक्तिका आनी दानी पासोच तांचेर तुजो दराळ आशिर्वाद घाल. तांकां मोतीक कुडीक आनी आत्मीक घटाय दिवन समाधान लाभय. सर्व पिडे शिडे तावन तांकां तूं राखून व्हर. तशें एक दीस तुज्या सिसां बरी सर्वातय शांत समाधानाची हातेरां जावं दी ती म्हूण मागया. बापा आमचे मागणें आयक. आतां आमची सर्व खासगी गरजो आनी इरादे देवा बापा मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, वर्त्या भावार्थान आनी बुरवशान ही सर मागणी तुका अर्पित हांव क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात. आमेन. बेटोंक बंगार दुपाणी गंधरास घेवंक येवंक नाव. बगार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपार जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बावार्थान वळखतांव. तांचें बलिदान करतांव आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेतांव. तर तुज्या पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजे दयाळ दीस घाल म्हूण मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुदवेदर आनी सस्नाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू उर्वी आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. ताच्या सासनीक शब्दान देवा मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कतकाय. अशें आमच्या विनाशी सैमान पुणक्यान जोडलो अविनाशी मान. एकवट वो कितलो जपांचो सोमेस मनशाक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dal maravilhoso serves por tu.
तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जय जय जय. सर्व स्फोराची नावी येतात का जय जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सुसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वरावतले, हें म्हज्या उडासा करान. Babarto so good purgatoria. So me Jesus melo, Jesus जीवन झाला, Jesus नव्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो मी भक्तीपुणी उडास करता आनी हो जिवीत सुवंडो आनी सुडणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कुडगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बाप, विल्यम आमचे गवळी बाप आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये संगती सांज सुसे भगवान दुर्मतांनी सर्व कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें मागणें दीर्घनान आमी म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुरिल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळें बरोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां. सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार. दयकुया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदका कुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकादांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मता मुळे
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्ही सुमिया, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशपर्वंतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता नजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराची आनी आमचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. जेवणचें म्हाका पावना, पूण उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तू ये काळजा, तू ये बिडार करूंक तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये तू वेगळी ये, लागीं ये तू वेगळी ये. जेजू तू ये काळजा, तू ये बिडार करूंक तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये तू वेगळी ये, लागीं ये तू वेगळी ये. जावन आसाय उजवाड, काळोख पयस धांवडोसो. मरणा काळोख निवान आमची लाबोसो. तू जावन आसाय उजवाड, काळोख पयस धांवडोसो. मरणा काळोख निवान आमची लाबोसो. उजवाड फांकय जीवित लाभय सर्गी निवासा पावय. उजवाड फांकय
जिवीतल्या भर सर्गी निवासात पावन. काळीज मुझे आशीर नसा, काळीज मुझे लालीर नसा, ये जिजू सुजाक तुका, ये वेगी भोगता मैया तुझ्या. काळीज मुझे आशीर नसा, काळीज मुझे लालीर नसा, ये जिजू सुजाक तुका, ये वेगी भोगता मैया तुझ्या. तू बुरगुळी हांव तुझी शेळी, अरे घडी रक्ता तांबुके वेळी बघ सोबत का मेळी, सरो दिवो बसता कळक्यान कारारी, दिवो जावून येता संसारी पयणारी, बरवसो मुजो जाता, ये वेगी हांव मोग तुजो करता. काळीज मुझे आशीर नसा, काळीज मुझे लालीर नसा, ये जिजू सुजाक तुका, ये वेगी भोगता मैया तुझ्या. मोगाळ भयणी भावांनो, आज बाळका जेजूचें फेस्त आमी संभ्रमता. तुमकां सर्वांक पुष्पाश्रमाच्या कार्मेल याजकांच्या आनी भावांच्या नांवान जेजू बाळकाच्या ह्या वार्षिक दबाजीक परबेसो आनी सुम्या जेजूच्या आपरगडणेच्या संभ्रमाचो उल्हास पाठयता. हो संभ्रम दोडतकरच्या इराद्यान मिसाचे प्रधान बलिदानाची जबाबदारी घेवन वर्त्या भावार्थान ते भेटोवन अर्थभरीत गणगणीत उतरांनी आमची काळजां आनी मनां देवा थंय उबारल्या. आमचोच मनादीक डॉमिनीक वास OCD कार्मेलीत भाऊ, डायरेक्टर ध्यानवाना तिसलें इन्स्टिट्यूट आमी आभारी जावन आसा. देव तांच्या मिसावांचेर ताका मोठो आदार दिवन ताचो मिसांव वावर सुफळ करून दिवन आमी मागता आसतना तांचे सांगाता सहा बेठवणी केल्ल्या मनादीक रोनाल्ड पायस जेजुईट आनीक ऑजवर्ल्ड क्रास्ता आमचो सूप डीन आनी प्रिंसिपल ताका आमी आभारी आसा. जेजू बाळकाच्या वार्षिक दबाजीक परबेच्या ह्या संभ्रामीक बलिदानांत आपणाच्या सुमधूर गायना मुखांतर आमची काळजां आनी मनां देवा थंय उबारल्यांत. नितीन आनीक दुर्बळ उबारल्याक आमकां कुमोग केल्ल्या वर्जिन ऑफ द पुअर ह्या फिरगजेच्या गायन मंडळेचो आमी उपकार बावडटा. जेजू बाळक तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपणाची विस्नार आशिर्वादा वतो म्हणून आमी मागता. आज आमी प्रत्येक तरान उडास काडटा आनी मागता आमच्या सगळ्या दानींचो आनी हितचिंतकाचो. देव बाळक जेजू तांकां आपल्या दैवीक आशिर्वादांनी भरता आसतना सर कार्मेलीत फ्राद तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. पुष्पाश्रमा आनी कोंकणी बावंडा मदलो हो बांद भोवशा मस्तू तेंपात हांव आनी चड गुंड तुमच्या मोगाक सहकाराक आमी आभारी आसा. हो मोगू मैपास आनीक सहकार
मुखल्या वर्सांनी आमी आंवडेत आसतना बाळोक जेजू आमचेर सगल्यांचेर ताची दिन वाचण्याची आशिर्वासां वतू म्हूण आमी मागता. मोगाच्यानो कोवीड पिडेचो वेळ हो. देवान आमकां ह्या कोवीड पिडेंतावन राखलां. प्रत्येक जावन फाटल्या 9 म्हयन्यांत कसलीच ह्या पिडेची झळक ह्या पुष्पाश्रमा भितर जावं दी, ह्या देव तेंपला भितर जावं दी, येदोळ येवंक ना. बाळोक जेजूचें व्हडलें एक बेसांव आमचे वयर आनी ताणें आमचे वयर केल्ली ही मिलाग्र. देवाक आमी दिन वाचतना आयज आमी तुमची जबाबदारी सांबाळा म्हणून परत तुमकां उलो दिता. भायर वेता आसतना एकामेकाक विश करता आसतना सोशल डिस्टन्स, मास्क घालचें, सॅनिटायज करचें दया करून पाळात. कित्याक आमकां सगळ्यांचो मोग हुस्को आसा. आनी ह्या खातीर आज सांजेर फेस्ता उपरांत अन्न संतर्पणे रद्द केलां. तुमी सगळ्यांनी सुदासी जाय म्हणून आमी विनंती करता. सगळीं आमी उबे रावुया आनी बाळका जेजूक उपकार आठोवचें मागणें आमी म्हणोवया. ए भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुज्या पवित्र रुपण्या मुखांत हांव सरपडटां. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची हर्दीक अर्गां बेठोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुळती आमी वर्द दिता. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. तुजे मुखार आमची सगळीं पातयेनी आमी दवरता. तुज्या ह्या आजपांच्या इमाची मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारूं दी. सर क्रिस्त हांव तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या नेमच्या मोगाळ बापा, विद्वाना परवीं आज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिवा बावार्थ्यान त्यास जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान वळखिला. आमचे भितर घेवन ताका वेंगयला आनी आमची काळजां ताका भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या क्रिस्ते भावा भयणींकी आमी दाखोव. शेकी एक दीस आमी सगळीं सरकार ताच्या परजळान सुकेस्त जावन ताका दिन वासून पावो. त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसून आज क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गडी राखले म्हाका बाळका जेजू, मुझे दुखासर पोसले तुवें बाळका जेजू. अर्गडी राखले म्हाका बाळका जेजू, मुझे दुखासर पोसले तुवें बाळका जेजू. वंदन जेजू बाळका जेजू, अर्गानी वगळा तुका सदांच जेजू. वंदन जेजू बाळका जेजू, अर्गानी वगळा तुका सदांच जेजू. हर एका दिसा तुवेंच म्हाका चलयलो, हर घडे म्हाका तुवेंच बरेंच दिलयलें. हर एका दिसा तुवेंच म्हाका चलयलो, हर घडी म्हाका तुवें बरेंच दिलयलें. म्हजो मजतदार तूं बाळोक जेजू, म्हजो मजतदार तूं
वाडो जेजू